हाय फ्रेंड्स, आज मुगे मामा भाजी कोता ब्रेकफास्टा मुगे चेड्यान सांगिल्लें तुका केसो भाजी आतां हांव सांगोता केसो हें गायल तें हे चोय हे कबुली चोणे हे चोय ह्यो चोवड्यो हे चोय हे सगळें मिक्स घालन आतां भाजी कोता आतां रातीको हें फुगो गायिल्लें आतां तें उकडूंक घाता हांव हें आतां बॉयल केलो उदो हांव हें बॉयल केलें चड यूज कोता हें हितून कुकरान घाता आनी ह्यो बऱ्यो करून धुवन मीन दवरल्योय आतां हे हितून घाता आतां हितून मीठ घाता सुबेजी घाता मीठ उदक घायला आहा न्हू कावर घाता कुकरेर तें आतां हेज्यो 4 सीट मारपाच्यो गॅस ऑन कोता पळया गॅस तें कुकर हेजेर दवरता येनो म्हळ्या आतां पिया घातता गाडी हांगाचें सगळें हें आतां हो पिया कातरपाचो हेचो 4 पिया घेयले 2 टोमाट घेयले कोथमीर करीपातां 1 सांग आनी हो मिरयां पिठो सांगा पिठो सांबरा पिठो गरम मसाला आनी जिरें आनी आलें लसुणा पेस्ट घरांतलो आनी ओडीचो तूं म्हणटली हांवें हितून कित्याक घायलें काय म्हूण जामा हितून आमी तें यूज कोताय जाम हायली मुठी तो आमी इद्रां सगळें हितून घालन आमी तो यूज कोताय तूं म्हणचे आमी जाम यूज कोताय अशें म्हूण समजोशाय म्हूण आमी हो यूज करता आयदनां आतां हें आतां हांव कित्याक घातता हें होण बी मारपाना मागीर मातलें हें काटकून हांव मिक्सरान मातोलें आनी मिक्सर आमी मान तो पेस्ट हांव तेल घालन होण मारपाचें टोमाट दुखून सेपरेट आतां हो कातोता अशें मोठे मोठे कातरपाक घेता मिक्सरान घालपा जाय न्हू भाजूंक घायला जाल्यार मातशें बारीक कातरून जाता अशें मोठो कातरता ही दोन्ही टोमाट घातता अशी मोठी कातरपाची करून घातल्यार जाता चार दुखो वत आतां हें मिक्सरान मारपाचें आतां हांव मिक्सरान पिया घातलें थोडो घालया पयल्या तसो माता धाकटो आहा न्हू तो घालता मिक्सरान मारयता उदो आमी घायना तितून दिसता तशें वांटिता सोय बारीक जालो पेस्ट रोखयता आतां हांव उलतो घायला पियो हो माता 2 जाले न्हू सोय बारीक जालो 8 2 घायल्ली ती हें 8 आतां हें माता मिक्सरान सो ही जाली ग्रेवी
ही एक बावलां काडया. आता आमी सिटी जाल्याय आता हें बंद कोता कुकर जाल्यो सिट्यो. आतां मातशें आतां न्हिवपा जावं रोकडो उबन करूंक जायना जाल्यार मातशें हें जाता कितें जायत म्हूण. आतां मातशें न्हिवन दी तेन्ना म्हळ्यार हें हांव सगळें मातशें कातोता कितें उरलें तें कातून दवरता. मागीर आमी होण्णां तयार करया. ही तीक ना सांग बिस्ती बारीक आहलेले तीक जाता आहलेली बिस्ती वोत करून घाता कांय ना तेका तीक ना ती बिस्ती वोत करून घाता. हांव निमाणें कोतोलें हें घातो ती पयलीं घालपाना होण्णां आमी घालपाना निमाणें शिजोन जाता न्हू ती वोत कोता. तितून घालपान दवरपाचें. जाल्यार होण्णां तयार करया. हें जालें आमगेल्यो सगळें मिक्स भाजी चुवोळ्यो काबुली चणे हेंचय मूग जालें. आतां सायडीन दवरया. आतां होण्णां तयार करया. हें कढाई तेल घाता. अशें सुबेजी गायलें पिया हें जावपा जायना. आतां स्लो कोता उसळटलें तें हो पियाव बारीक केलो तो पेस्ट आसता चोय तो हितून घालपाचो. घालता अशें धांकयता उसळट न्हू तें. अशें चाळ मारता मातशें मातशें. जालो आवाज ऑन. फास्ट करया गॅस. तें मातशें हें जावं पुसान भाजपाचें आनी मागीर टोमाटा पेस्ट आहा तो घातलें. हेजें उदक हें जालें मातशें. आतां हेजें उदक भायर सरतलें टोमाटाचें मिक्सरान घायला पेस्ट केलो तो तें हितून घाता. हें तितूंकूय हें जायन दिया उदक सुटत तें मातशें हें जायन दी. लागून येदेशें चुवोळ्यो आनी तें सगळें येदेशें काण एक मिक्सरान घाता आनी मिक्सरान मारता. उदकूय येदें घात तितून चड न्हू नाजाल्यार मिक्सरांत उदक भायर सरतलें आनी बारीक जावपाना. आतां हें मिक्सरान मारता मातशें हें माता तेन्ना म्हळ्यार हें टायम आहा जावपा. हेंचें उदक चोय कितको भायर सरलें तें उगोता. आतां हें मिक्सरान मारता. आतां स्लो स्लो मारता. चोय बरो पेस्ट जालो. हें आतां तितून घालपाचें आतां न्हू मागीर आतां तशी या चोय कितको उदक हें भायर सरलें तें साय उदक सुको मातशें हें जावपा जाय. चोय आतां पेस्ट आनी टोमाटा पेस्ट चोय कितू जालो तो पियाचो पेस्ट आनी टोमाटा पेस्ट आतां घायलो कितूलो आनी जालो कितू तो चोय. आतां तें आहलो तें सगलें उदक आतां जालें कितू तो चोय ना हें उदकाचें आसत तें सगलें उदक हेचें आनी हांव तेन्ना उदक कांय घालूं ना चोय सार सुटत चोय सारकें. आतां तितून
हो पेस्ट घाता जिंजर गार्लीक पेस्ट. ही मातशें भाजया सकूच बरो वास येयलो होना घायलो तशें. आतां हे सगलो मसालो सांगलो तो आतां हितून घाता. गॅस मातशी सुलो करया. ही मातशें तळशिया. ते उकडो तें हितून घाता. मातशें फ्लेम मातशें हें कोता व्हडल्यान. मातशें शिजोवं जाय तें. ग्रेवी जाली. कांय ना सगळें पियाचें आहा तेंचें. आनी दुकोवला घालपा तितून मातशें व्हरपा तीन दिया. तो पेस्ट केलो तो आटलो तो तितून घाता. मातशें सुलो कोता. ते घायलें उदक चोया. आनी उदक जाय जाल्यार हय मातशें दाट हें जालां आनी तें उदक घाता. आतां फास्ट केल्यार जाता गॅस. तें घायलें उदक. हें आतां उदक घायलें तें चोण्याचें हितून आहलो तें हांवें काडलें आनी मागीर हितून घायलां चोणे हें तें सगलें घायलां आनी थोडेंशें उदक काण दवरलां हांवें तितूंतलें. तें मिक्सर हें तूं मसालो हें हें आटलो न्हू तितूंकू चोण्याचें तें म्हाका धुवपा जाय मागीर तें काण दवरलें. मातशें फसां किलो आहा मातशें शिजदी. चोय ग्रेवी कितें जाली ती चोय सारकी कास्ता ती पिया आमी कांय ना अशें करून हाता खावपा सोदताय तीं. आनी पिया बिया आहल्यार तेंकां तें मागीर मोट टेस्ट लागता कितें दिसोत तेंकां. आतां मसालो घायलो तो कलर येयलो. आतां उड्डी घालना. आतां उड्डी घाता. मागीर सदां उड्डी बी घालप निमाणें चड न्हू थोडें घाता. आतां हें सगलें तितून घालपाचें. अशें उडयता कारीपाता. सांग जितेली आनी कोथमीर. चोय आमगेली भाजी तयार जाली. सगलें कोथमीर बी घाल चोय सारकी चोय कितको घालता चोय. चोय चोण्या भाजी आमगेली सगलें मिक्स. कलर बरो येयलो. आतां कित्याचेरी जेवणा कडेन चपाट्यां पुरी केली जाल्यार पुरीचेर पराठा तेजेर तुमच्यान खावपा जाता. ब्रेडाचेर दुखून खावपा जाता. तुमच्यान अशें करून कोण खावपा जाता आनी मुगे भुरग्यांक कोण दिवपा जाता अशें करून. थँक्यू तुमकां. आनी मामा सगळ्याक भाजी बरोबर पुरी करून सांग. बरें लागता. आज दोगांनी आमी भाजी बरोबर पुरी खाताय. Yummy.